मोगाच्या बाबयनानो, आयची ही समरमणीक आमचो विशय आसा, वचात देवा माते भाशेन देवाच्या मुखामळाचो रुपकार जायात. मोगाच्या बाबयनानो, सुपुल्ली बाळक जाता तेन्ना ताची आमी बरी अपुरबाय करता, आवड करता आनी उपरांत पयलें आसा तें ताका आमी चलूंक शिकयता. आनी भुरगो चलूंक प्रयत्न करता तेन्ना आमी ताका मागीर मोगान धरता. आनी भुरगो चलूंक शिकता शिकता आपल्या आवय बापायच्या हातांत धरून चलता. भुरगो मातशें चलूंक लागल्या उपरांत रोखडोच आपल्या आवय बापायक फाटीं वळून पळयता आसात ओ नात आनी तांचे सोदीक लागता. तांचे दोळे तांकां सोदतात आनी ती आसात तेन्ना तो खुशाल जाता. आनिकूच पावल फुडें मारूंक ताका खुशालकाय भोगता. हें सुपुल्ल्या भुरग्याच्या जिवितांत आमी पळयता. आपलो विस्वास आपल्या आवय बापायचेर आनी ताचो परामर्श करतल्यांचेर तीं भुरगीं दाखयतात. आनी सुपुल्लीं भुरगीं कोणाच्या खांकींत आसात जाल्यार तांकां पळयतकीच आमी खुशाल जाता. मोगाच्या भाव भयणानो, कोण भुरगो रडटा जाल्यार पासून, आमचो न्हय जाल्यार पासून, आमी ताका हांसोवंक आमी प्रयत्न करता. आनी तो भुरगो हांसल्या उपरांत ताचें हांसो पळोवन आमी खुशाल जाता. कसले परिस्थितींनी आसूं, आमी खुशालकाय काळजा मनांत अनुभवता. मोगाच्या भाव भयणानो, हें कित्याक काय? भुरग्यां सवें ही असली आमचो स्वभाव कित्याक जाता काय? मोगाच्या भाव भयणानो, भुरग्यांक आतां ती वाडटात घडये तांकां चिंतप ना. तांचे इनोसंटाचें काळीज मन, they are not judging us, मोगाच्या भाव भयणानो. आनी आमी ते नदरेन तांकां पळयना, पूण इनोसंट बाळ आमी पळयता आनी ताचो हास्यांत खरी हांसो आसा देखून आमी खुशाल जाता. It connects us. आनी देखूनच, मोगाच्या भाव भयणानो, ताचो मुखामळ पळयतकीच आमी खुशाल जाता. आनी जायते फावटी आमी देवाची कृपाय तांच्या जिवितांत त्या हास्यांत आमी पळयता. मोगाच्या भाव भयणानो, तशेंच हें नवें वर्स देवा बापान आमकां फावो केलां. आमी चलूंक शिकता. गेल्ल्या वर्साचे अनुभव आमच्यांत आसा आनी गेल्ल्या वर्सांतूय आमी पळयल्यार जायतो अनुभव आमकां मेळ्ळा. दुबावा विरयत we have learn a great lesson from आतां वेता त्या वर्साक पळयतना. घडये आमच्या जिवितान आमकां कोणाचो सांगात घडये वाडला, घडये सांगात घडये सोडून गेल्यात, घडये तांकां सर्गीचें आपोवणें आयलां, घडये नवीं इश्टां मित्रां आनीक वळख जाल्या. हे तरेन, मोगाच्या भाव भयणानो, आमी चलत मुखार वचत आसा आनी एके भाशेन आमी शिकता, आमी चलूंक शिकता आनी देवाचो आदार आमकां आमी मागता. मोगाच्या भाव भयणानो, हे आमचे यात्रेंत आमी आतां नव्या वर्सांत, नवें वर्स 2025 आमी म्हणटा, ताका स्वागत करतना आमची पवित्र सभेन आमकां आदारी नेमला. आनी तो कोणूच न्हय, आमची आंकवार मारिया, आमची सर्गीची आवय आमकां ती फावो केल्या. आयज तिची परब, देवा मातेची परब आमी समरमतना, मदर ऑफ गॉड ही आमी परब समरमतना, मोगाच्या भाव भयणानो, तिची आस तिची असली आदारी आमकां कोणूच मेळचो ना म्हूण आमी मानून घेता. जे परेन देवदूतान ताका विचारलें आनी तिणें जबाब दिलो, देवाच्या उतराक हयकार दिलो, ती केन्नाच फाटीं वळूंक पळोवंक ना. केन्नाच देवाच्या उतराचेर, देवाचे येवजणेचेर तिणें दुबावूंक ना. मोगाच्या भाव भयणानो, जेन्ना ती आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली, ताची मावशी भयण इलिसाबेट म्हणूंक पावली, "म्हज्या सोम्याची आवय कशें म्हूण म्हाका भेटूंक आयली? हें भाग म्हाका कसलें?" जेन्ना देवदूत तिका भेटूंक आयलो, अस्तुऱ्यां मदें तूं सुभागी म्हूण तिका तिणें नोमान केलोलें. आनी खुर्सा मुळें आसतना, मोगाच्या भाव भयणानो, ताच्याच त्या पुतान जुवांवाक म्हणलें, "ही तुजी आवय, हो तुजो पूत." आनी आमची आवय करून दवरलोली. मोगाच्या भाव भयणानो, ही आवय आमचे पासत मागता आनी she accompanies us on this walk of journey, मोगाच्या भाव, of walk of life. She is there for us. She is always praying for us before her son. मोगाच्या भाव भयणानो, आनी तिचो सांगात आसतना ती देवाच्या विस्वासाचेर उतरली देखून ती आमकां केन्नाच सांडून वरची ना. सो आमकां तिच्या आसऱ्या खाल आमकां दवरल्यांत आनी खेरीत परब हें नवें वरोस तिच्याच आदारान आमी मुखार व्हरता. बाबार्तीचे आकारणींत आमी मुखार पावल मारता. मोगाच्या भाव भयणांनो, अशें म्हणटना मुखामळाचो रुपकार आमी जावंक आयज आमकां उलो जाल्यार देवाचें मुखामळ आमचेच आमी पळयता. देवानूच मनशाक रचलो, आपल्या सारक्याचो रचलो, आमकांच न्हय ही सगळी सृश्टी देवान रचलेली आसा. म्हणटगीच आमी हे सृश्टीचेरूय नदर मारता तेन्ना आमकां देवाचो रुपकार दिसून येता काय? ओ आमी कितें चिंतता तें आमचें रूप ओ मुखामळ थंय आमी घालूंक सोदता. देखून मोगाच्या भाव भयणांनो, सुरवात आमच्या जिवितांत आमी करुया. आमी जियेता तेन्ना आमच्या कुटुंबीक जिवितांत, खासगी जिवितांत म्हाका पळयतलो, अणभवतलो म्हजो भाव, म्हजी भयण देवाक अणभवता काय? आमी आमच्या वावरांत वेता तेन्ना, आमी एकामेकाक भेट्टा तेन्ना देवाची भेट एकामेकाक जाता काय? दुसरे सुवातेर आमी सोर भोंवतणी पळयता तेन्ना देवाचो रुपकार आमकां दिसती पडटा काय? देवाची रचना खंय आसा? मोगाच्या भाव भयणांनो, दोंगोर देवान रोसलोले, झाडां पेडां देवान रोसलोलीं, बरें सैम देवान रोसलोलें खंय आसा? तातूंतल्यान देवाचो मुखामळ आमकां दिसून येता काय? बरीं बरीं फुलां, पोरमोळ दितेलीं फुलां, बरीं जनवरां देवा बापान रोसलोलीं, पोरमोळ तो आतां येता काय? आमकां तें दिसणें दिसता काय? मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी देवाचे रोसणेचेर नदर घातल्यार आमकां शांती मेळटा काय? त्या सुपुल्ल्या भुरग्याचेर नदर घालतना आमकां खुशालकाय भोगताली, कित्याक देवाचें मुखामळ कशें त्या भुरग्याचे इनोसंट दोळ्यांतल्यान आमी हासांतल्यान आमी पळयताले. आतां देवाचे रोसणेचेर नदर मारल्यार तें दिसून येता काय? मोगाच्या भाव भयणांनो, गेल्ल्या वर्साक कितें आमी केलां तातूंतल्यान आमी शिकूंक आनी हें नवें वरस आमकां देवा बापान दिल्या, नवी संदी आमकां दिल्या, अ न्यू बिगनींग. मोगाच्या भाव भयणांनो, आदलें आसा तें आतां घेवन म्हण न्हय, पूण देवा लागीं मागुया, हिलींग मागुया, पेखोवणी मागुया, तशेंच नवी सुरवात करतना आदार मागुया. पयले सुवातेर एकामेकाक भोगसूंक, एकामेकाक मानून घेवंक, सांगाता पावल फुडें मारूंक आनी अशे तरेन देवान नवी संदी दिल्या ती देवाचे मोहिमे पासत वावरूंक. तेन्नाच हो उलो वचात, देवा माते भाशेन देवाच्या मुखामळाचो रुपकार जायात, खरेपणी आमच्या जिवितान आमी पाळूंक पावतले. तेच करूंक मोगाच्या भाव भयणांनो, दर एकट्या पासत मागुया. आमच्या खासगी जिवितान, आमच्या कुटुंबान, आमच्या सर भोंवतणी शेजार सामाऱ्या सांगाता देवान रोसलेले रोसणे सांगाता आनी बरे भाशेन उदरगत करूंक आनी देवान रोसणेचो सांबाळूय करूंक आनी एकामेका सांगाता हें पावल आमी फुडें मारूंक, सहभागिलीपणान एकवटान आमी वाडूंक. जायते फावटी आमी पळयता धर्माचो भेद जावन झगडीं झुजां चलतात. हें कोण करता? देवाची थंय आमी पळयता गाय? देवाचें मुखामळ थंय आमी पळयता गाय? नियाळ करची गरज आसा आनी सत परगटची गरज आसा. थोड्या वेळा उपरांत हेच वेदीचेर आमकां गोठाय दितलो सोमी येतलो, आपणाकूच मोडून तो आमकां वांट्टा. ही आवयक मोगाच्या भाव भयणांनो आमी मान दितना ताच्या उतराक, त्या पुताक आमी मान दिता. तिका घेवया, तिच्या सांगाता तिच्या पुताचें जिवीत आमी मानून घेवन उतराचे कृपेन आमी वाडूंक मागुया. तीच कृपा सोमेस्ताचाय सदांच राजवट चलोवंक एकामेकाक मागण्यांत आमच्या दवरुया.